When we look into the creation, when God created the world, जेन्ना आमी रचनेन पळयतात, जेन्ना देवान संवसार रचलो, we see God created man. आमी पयले देवान मनशाक रचलो. In Genesis chapter 1, उत्पत्तीन पयल्या विस्वरान we see when God created man, आमी पळयता जेन्ना देवान मनशाक रचलो, in verse 26 it says, 26 वचन अशें म्हटलेलें आसा. then God said, आनी देवान म्हटलें, let us make man in our image after our likeness, आमी मनशाक रचचे आमच्या इमाजीन आमच्या परीन, and let them have dominion over the fish of the sea and over the birds of the heavens and over the livestock and over all the earth. आनी तीन राज करून नुस्त्याचेर, पक्ष्यांचेर आनी सगळे संवसाराचेर. And then we see in verse 28, आनी 28 वचन पळयता, it says, and God blessed them, आनी देवान तांकां आशिर्वादीत केलें, and God said to them, आनी देवान तांकां सांगलें, be fruitful फळादीक जायात and आनी multiply. वाडात. कितें? Be fruitful फळादीक जायात and आनी multiply. वाडात. Two things. दोन वस्ती, Be fruitful फळादीक जायात and multiply. आनी वाडात. You see, God's original plan for each one of us was that we would be fruitful and multiply. त्याची पहिली येवजण आमचे सगळे पासत आसली की आमी फळादीक जावपाक आनी आमी वाडपाक. What does it mean to be fruitful? कितें काय फळादीक जावप? That means when God created man, जेन्ना देवान मनशाक रचलो, his main purpose or the life of man was blessed so much तेजो मुख्य हेतून जर इतके बेस आसलेले मनशाचेर that everything that man would do would be blessed. की जे कितें मनीस करता तेजेर आशिर्वाद येवपाचो. That man would be fruitful, whether in his work, मनीस फळादीक आसपाक जाय तेजे कामान, whether in marriage, जाय काजरान, whether in family life, फॅमिलीच्या जिवितान. no matter what man would do, मनीस कितें man करूं? would be fruitful. मनीस फळादीक आसतलो आसलो. That's the original plan of God, ती पहिली येवजण आसलेली that you would देवाची. be fruitful and multiply. ती फळादीक आसत आनी वाडपाक. You know, many people think multiplication means only burging kadop. खुबशे लोकांक अशें दिसता वाडप म्हटल्यार फक्त भुरगीं काडप. That means I must have 10 children, 12 children, 15 children. That means God's word is fulfilled. म्हणल्यार 10 भुरगीं आसप ना 12 भुरगीं आसप 15 भुरगीं आसप म्हणल्यार देवाचें उतर पुरावे जावन येता. God's promise of multiplication is not only children, पूण देवाची येवजण देवाची पासावणी वाडे पासून फक्त भुरग्यां विशींच न्हय, but it means every aspect of your life. पूण तेजो अर्थ आमचो दर एका भागाक तुज्या जिविताच्या. It is amazing that God uses the word multiplication and not addition. अजबाची वस्त आमचो देव वाडप म्हणटा आनी जोडप म्हणना. You know what is addition? तुमी जाणा जोडप म्हणल्यार कितें तें? 2 plus 2 will become 4. 2 आनी 2 जोडी जाल्यार आमी 4 जाता ते 2 पळयता. plus 3 becomes 5. 2 आनी 3 जोडी जाल्यार आमी पळयता 5 But जाता. if you do पूण multiplication, आमी वाडोवच जाल्यार 2 into 2 is 4. 2 into 2 पळोवंक गेल्यार 4 जाता. But 2 into 3 is 6. 2 into 3 पळोवंक गेल्यार 6 That जाता. means in multiplication, the growth is even faster. म्हणल्यार वाड्यान पळोवंक गेल्यार वाडप आसता ती चड अदीक बेगीन जाता. You see, that's what God's plan for you and me was. ती देवाची येवजण आसा तुज्या आनी म्हाज्या पासत. That we would experience abundance, that we would be fruitful and multiply in life. की आमी सुदामपण अनुभवपाक की आमी फळादीक जावपाक आनी वाडपाक आमच्या जिवितान. That's what God had spoken over Adam. ते देवान उलयलें आदामाचेर. But there was a problem that happened. पूण प्रॉब्लेम जालें कितें पुणी? As long as Adam was connected to God, ज्या पर्यंत आदाम देवाक जोडून आसलेलो, everything was perfect for Adam and Eve. सारकें उत्तम आसलें आदाम आनी इवे पासत. Everything was perfect for Adam and Eve. सगळें उत्तम आसलें आदाम आनी इवे पासत. Adam and Eve, the moment they sinned, आदाम आनी इवेन ज्या वेळार तिणी पातक केलें, the moment they went away from ज्या God, वेळार ती देवा कडच्यान पयस गेलीं. we see Genesis 3 what it says. पळयता उत्पत्तीन 3 विस्वरण Genesis 3 verse 18 it says, 18 अशें म्हणटा, okay, 17th end verse, it says, cursed is the ground because of you. शिरापितासून जमीन तुज्या पासत. In pain you shall eat of it all the days of your life. दुकान तू घातलो सगळे तुझे जिविताचे दिसभर. Thorns and thistles it shall bring forth. काटे हाडटले ते तुज्या पासत. You shall eat the plants of the field. By the sweat of your face you shall eat bread. तू घाम वारून करून उंडो हातलो. That means असोत before man sinned, मनीस पातक करच्या आदी God is saying fruitful and multiply. देव म्हणटा फळादीक जायात आनी वाडात. Now man sinned. आता मनशान पातक केला. Now God is saying you are going to be sweating it out. आता देव म्हणटा तू घाम वारयतलो. तू काम करतलो, तू धाडयतलो जमणेर आणि फकत कांटेच भायर सरतले. कॉस्टान घामेन तू वयर सरतलो. But in Genesis 1 he is saying
You are blessed. पूण हितून पयल्या विसरून पळोवंक तूं आशिर्वादीत आसा You are blessed. तुजी बेसां आसा You will be fruitful. तूं फळादीक You जातलो will multiply. वाडटलो You see, the consequence of sin पळोवंक गेले परिणाम पातकाचो was they would be working and working and working and थोडेच मेवतले. परिणाम असो पातकाचो की तूं काम करतलो आनी थोडेच तुका फळ मेवतलें जायत गोडी तुम्ही आयकलां जायत गोडी तोंडान थोड्या जाणांचे तोंडान सान कितें सांगू काम कोत्ता पूण पयशेच पावना. आयकलां हें उतर आयकलां वय ना येस ऑर नो पावच ना. तूं नोको ब्रदर थोडे जाण म्हाका फोन करता ब्रदर हांव इतलो जोडटा हांव रिग्साचेर रिग्स यू नो रिग्स हाउ मच मनी इज इन द रिग्स ओ हांव रिग्साचेर काम करता ब्रदर पूण हांव घरा येता खंय वयता पयशे खबरूच ना कांयच ना हातीन. Have you heard these statements? पावच ना. But if you see in Genesis 1, God is saying, जे कितें आहा न्हू तें फोडादीक जातलें आनी दोबरादान वाडटलें. Multiplication. वाडप पळयतलो Multiplication. वाडप पळयतलो That's the promise of God for us. ती देवाची बसावणी जावन आसा आमच्या पासत But sin factor पूण पातूक आसलेलें तें brought about lack in our life. पातकाक लागून उणेपण येयलें आमच्या जिवितांत Because of sin factor, पातकाक लागून we experience emptiness in life. आमी रितेपण पळयता आमच्या जिवितांत When I talk lack, जेन्ना उणेपण उलयता it does not only mean money. फक्त पयशा विशींच न्हय तें It means health. तेचो भलायकी न्हय Some of us have money but have no health. थोडे जाण कडेन आमचे कडेन पयशे आसा पूण भलायकी Some of ना us have money, have health but no family. थोडे जाण कडेन भलायकी आसा पयशे आसा पूण फामील ना So when God is saying fruitful and multiply, He's speaking about all around development for your life. तो जेन्ना देव उलयता की तूं फळादीक जातलो वाडटलो म्हणल्यार सगळे भागाचे तुज्या जिविताचेर तूं वाडटलो Whether it comes to money, जाय पयशाच्या बाबतींत whether it comes to your health, जेन्ना भलायकीचे विशय येता whether it comes to your family, फामिलीचे विशय येता no matter what aspect of your life you look at, God is saying it should be fruitful and it should multiply. खंयच्याय भाग पळय तुज्या जिविताचे देव असो म्हणटा की ते फळादीक आसूंक जाय आनी ते वाडोंक जाय पूण जेन्ना आमी आमच्या जिवितांत नियाड कोत्ता आमी जायते फावटी म्हणोंक शकतात ब्रदर देव म्हाका भरपूर बेसांवान दिला पूण जाणा एका जाग्यार अजून मेळोंक ना म्हाका नोको ब्रदर इतले वर्सां मागण्यांक वचोन तो एक जागोच अजून उरलेल्या जाग्यान देव आयकता म्हाजे पूण देव कितें म्हणटा सगळ्या वातावरणान सगळ्या वाटेन सान तो तुका फोडादीक करूंक सोदता आनी दोबरादान बेसांव दिवंक सोदता एकूच वाट सोडून न्हय सगळ्या वाटेन all round development. That's the plan of God for you. सगळे भागात तुझ्या जिविताची ती जावन आसा देवाची येवजण तुज्या पासत That was the original plan of God for man. ती पहिली येवजण आसलेली देवाची मनशा पासत But sin brought lack. पूण पातकान उणेपण हाडलें तुझे कुशीक जो पण हा ताका सांग पळया पातकांक लागोन आमचे जिवितान उणेपण आयलेलें आसा तुझे कुशीक हा ताका सांग पातकाक लागोन म्हजे जिवितान उणेपण आयलेलें आसा Sin was the cause of lack. पातक कारण आसलेले उणेपणाचें God told Adam, तू घाम काडटलो घामेन तू उंडो हातलो आयज आमी घामेनूच उंडे हातात तेसो न्हू थोडे जाण आमी फामील काजार जातात काजार जावन भुरगीं जातात भुरग्यां सांगाता टायम पासार करपाक आतां टायम मेळना कित्याक आवय आनी बापूय घाम काडटा ऑफिसान येस There's no time. We are working and लास्टाक म्हणटा पावच ना But God's plan for us is fullness of life. देवाची येवजण आमच्या पासत जावन आसा जिवीत संपूर्ण कायचे जिवीत बरी खबर म्हणल्यार पातकांक लागोन आमच्या जिवितान उणेपण आयलेलें आसा पूण आयज जेजू क्रिस्ताक लागोन जेजू क्रिस्ताक जो कोण चिटकून रावता जेजू क्रिस्ताक लागोन आयज आमच्या जिवितान भरपूर मापान बेसांव मेळपाक कमेस जाता Because of Jesus, today we can have that same life that God promised Adam and Eve. जेजूक लागोन आमी तेच जिवीत अनुभवूंक शकता जे बासायलेले आदाम आनी ईव Whatever curse that was on us, जे कितें श्राप आमचेर आसलेलो Jesus took on the cross upon himself. जेजून तो खुर्सार आपल्याचेर घेतलो Whatever curse, because of sin, we were all under a curse. पातकाक लागून आमी सगळीं श्रापान पडलेलीं Because of sin, we were all bound for destruction. पातकाक लागून आमी आमचे सगळे निसंतन पाव आसलेले But when
when Jesus came on earth, पूण जेन्ना जेजू संवसारान he येयलो took our sin, त्याने आमचे पातक he घेतले took our त्याने curse आमचे श्राप घेतले upon himself, आपल्याचेर so that you and I would now begin to experience life. की तू आनी हांव आतां जिवीत अणभवपाक. That's why Jesus said in John 10 verse 10, त्या ती जेजू म्हणटा जोहाचे शुभवर्तमानान 10व्या विसरून 10वे वळी he says, तो म्हणटा the thief comes only to steal and kill and destroy, but I came that they may have life and have it abundantly. चोर येता चोरपाक वेशी मारपाक आनी नश्ट करपाक पूण हांव येयलो जिवीत दिवपाक आनी सुबाम जिवीत दिवपाक. कितें हांव आयला जिवीत दिवपाक, सुबाम जिवीत दिवपाक. बामटेपणान जिवीत दिवपाक न्हय, खुसकेपणान जिवीत दिवपाक न्हय, पूण सुबाम जिवीत. दॅट मीन्स गॉड्स प्लॅन फॉर अस इज abundant life. म्हणजे त्याची योजना आमच्या पासून जावन आसा सुबाम जिवीत. You know what is abundance? तुम्ही जाण सुबामपण कितें तें? In another word, I can speak abundance as overflowing life. दुसऱ्या उतरांनी हांव घालीत जाल्यार सुबाम जिवीत जावन आसा भरून वता तसलें You know जिवीत. what is overflowing? I'll show you what is overflowing. हांव तुमकां दाखयता भरून वता कितें तें. हें तुजें जिवीत. कितें? हें तुजें जिवीत. हें जिवीत आजून रितें आहा. कितें? रितें आसा. जेजूक मेळोन करून जेन्ना आमी जेजूक चिटकून रावता, कोणाक चिटकून रावता? जेजूक जेन्ना आमी चिटकून रावपाक कमी जाता, जेजू आमचें जिवीत भरूंक लागता. इतलेंच बोरना, इतलें भरून करून थांबना तो. ही डजंट स्टॉप आफ्टर फिलिंग दिस मच. इतकेच भरून तो रावना. तो म्हणटा बरोन वचप. कितें? बरोन असलें जिवीत आमकां जेजू आपयता. तसलें जिवीत तुका जेजू आपयता. कोणाक? कोणाक? म्हणल्यार आमच्या जिवितान जेजू भरपूर मापान बेसांव दिवंक सोदता. He wants to fill your life with abundance. तो तुजें जिवीत भरूंक सोदता सुबामपणान. Abundance. सुबामपणान. When you begin to meet with Jesus, जेन्ना आमी जेजूक चडशी संबंद दवरूंक लागता, when you begin to connect to Jesus, जेन्ना तूं जेजूक जोडोंक लागता, He begins to bless you and prosper everything that you do. तो तुजेर बेसांव घालूंक लागता आनी सगळी गोष्टी जे तूं करता तेजेर आशीर्वाद हाडूंक लागता, फादी करूंक लागता. In John 15 जॉन 15 पळोवंक गेले verse 5, 5वे वळीन पळय हिंगासर कितें म्हणटा तो. He says, I am the vine, हांव जावन आसा वेळ, you are the तुम्ही branches. जावन आसा फांदे. Whoever abides in me जो कोण म्हाका चिटकून आसा and I in आनी him, हांव तेजे भितर आसा, he it is that bears much fruit. तोच तो खूब फळां उत्पन्न करता. He says, I am the vine, तो म्हणटा हांव जावन आसा वेल, you are the तुम्ही branches. जावन आसा फांदे. If you abide in me, म्हणले जो तू जोडी तोर म्हाका चिटकून रावल्यार, तू माझे भितर रिगून रावल्यार, तू माझे भितर जियेल्यार, तो कितें म्हणटा? You will bear much fruit. तूं खूब फळां उत्पन्न करतलो. फकत फळांच न्हय. समज तुमगेर आंबो आहा न्हू, तुमगेर आंब्याचें झाड आसा? कोणागेर आसा? जरी तर तुमच्या घरांत आंब्याच्या झाडाचे 2 वर्सां एकूच आंबो जाता. एवरी इयर यू ओनली गेट 1 आंबो. 2 वर्सां एकूच आंबो जाता जाल्यार तेका आमी म्हणपाचें फळादीक झाड म्हण. वूड यू से दॅट इट्स अ फ्रुटफुल ट्री? तूं तेका फळादीक झाड म्हणटले? येस? नो. ना. When Jesus is saying much fruit, जेन्ना जेजू म्हणटा खूब फळां, he's not talking about only one fruit. तो एका फळा विशीं He's उलयना. talking about much. म्हणल्यार सामकें बरोन झाड घेवपाक पावला. करेक्ट? तसलें जिवीत जेजू आमचें करूंक सोदता. He wants to make our life fruitful. तो आमचें जिवीत फळादीक करूंक सोदता. He doesn't want you to experience उणेपण. तेका नाका तुवें उणेपण अणभवलेलें. When you read Psalms 23, Gen- famous psalm. स्तोत्र वाचता, 23 स्तोत्र वाचता. Maybe you have heard it. सोमी म्हजो गोवणी मागीर amen. कितें? कांयच म्हाका म्हणल्यार जेन्ना जेजू म्हजो गोवणी जाता, म्हाज्या जिवितान कितें जावंक जाय? कांयच उणेपण आसूंक उपकारना. When Jesus is my shepherd, there is nothing that I will lack. म्हणल्यार म्हाका पेकोणीचें उणेपण आसचें ना, म्हाका पयशाचें उणेपण आसचें ना,
माझे घोराब्याचे बेसांवाचे उणेपण आसचे ना. कित्याक सोमी म्हजो गवणे. When he becomes a shepherd, जेन्ना तो आमचो गवळी जाता, his scripture says, त्याचे उतर म्हणटा, the Lord is my shepherd. सोमी जावन आसा म्हाजो गवळी, I shall not be in want. हांव केन्नाच उणेपणान आसची ना. केन्नाच. म्हळ्यार जेन्ना म्हाका कितें गरज आहा देव म्हाका त्या वेळार पावतलो. म्हाका पेकोणीची गरज आहा देव म्हाका त्या वेळार पावतलो. म्हाका पयशांची गरज आहा देव म्हाका त्या वेळार पावतलो. तसलो देव आमचो जीव देव. ही इज अ लिव्हिंग गॉड अँड ही आन्सर्स, ही रीचेस अस बिकॉज वी कनेक्ट टू हिम. आनी तो जबाब दिता आमकां, तो आपलो हात पावयता कित्याक आमी तेका जोडून आसा म्हणून. That's why I say you have to know your Jesus. त्या खातीर हांव तुमकां सांगता की तुमी तुमचे जेजू कळोवंक जाय. You see, when we know about जेन्ना आमी Jesus जेजू विशीं जाणा and knowing आनी Jesus जेजूक जाणा are जावप, two different त्यो things. दोन वेगवेगळ्यो वस्तू. Knowing about जेजू Jesus विशीं जाणा and जावप knowing आनी Jesus. जेजूक जाणा जावप. What happens is, as many of us, when we grow up as Christians, जशी खुबशीं जाणां आमी वाट क्रिस्तांव जावन करून आवय बापूय आमकां जेजू विशीं जाय तें सांगलेलें आसा. And we have the information, आनी ती जाणीव आसा आमकां, but there is no transformation पूण बदलप ना. because we don't know Jesus. कित्याक आमी जेजू कळोवंक ना. We need to have an experience with Him. तेजे सांगता आमचो अणभव जावंक जाय. We need to have an experience with Jesus. जेजू सांगता आमचो अणभव जावंक जाय. He's a living तो God. आमचो जीव देव. You know, I met Jesus when I was 19 years हांव old. जेजूक मेलो जेन्ना 19 वर्साचो आसलोलो. Before 19, 19 वर्सां आदीं I was living a bad life. हांव सामकी वायट जिवीत जियेतालो. I was in drinking, हांव सोरो पितालो, smoking. सिगरेटी उरतालो. I started drinking and smoking at the age of 12. हांव 12 वर्साचो आसतना सिगरेटी उरूंक आनी सोरो पिवंक लागलो. You know that in those days there used to be all night dancing in Goa, if you remember, 30 years or 25 years back. I was involved in all those things. The world was in me. संवसार म्हाजे भितर आसलो, हांव सगळे ते वस्तींनी आसलोलो. I remember drinking so much that I would be fallen down. म्हाका उगडास हांव इतको सोरो पितालो की हांव पडटालो. But at the age of 19, I met Jesus. 19 वर्साचो आसतना हांव जेजूक मेवलो. Before 19, I knew about 19 Jesus. वर्सां आदीं हांव जेजू विशीं जाणा But at आसलोलो. the age of 19, Jesus touched me. पूण 19 वर्साचो आसतना जेजून म्हाका हात लायलो. I began to have encounter a living relationship with God. म्हाजो सारको जीव संबंध आसलो जेजू सांगता. And my life was no more the आनी same. म्हाजें जिवीत आसा तशें उरोंक ना. God began to bless. देव बेसांव घालूंक God लागलो. began to prosper. देव फादी करूंक लागलो. God began to work miracles. देव मिलाग्र करूंक लागलो. Why? कित्याक? Because I had my own experience with Jesus. कित्याक म्हाजो खास की अणभव जालो जेजू सांगता. Jesus wants to give you an encounter today. जेजू आयज तुका अणभव दिवंक सोदता. Jesus wants to touch you today. जेजू आयज तुका हात लावंक सोदता. Jesus wants to bless your life today. जेजू आयज तुज्या जिविताचेर बेसांव Not घालूंक सोदता. tomorrow. फाल्यां न्हू, Today. आयज. He wants to start it now. तो आतां सुरवात करूंक सोदता. But you knowing Him is the most important part of it all. पूण तूं तेका जाणा जावप सारकी महत्वाचो भाग जावन आसा. If you see John 15, he says, जॉन 15 पळोवंक गेलो तो म्हणटा, whoever abides in me, John 15 verse 5, जो कोण माझे भितर बिराड कोत्ता आनी हांव ताचे भितर, तोच तो जो फळादीक जातलो. He is the one that bears much fruit. तोच तुजो खूब फळ उत्पन्न करतलो. तर फळादीक जावपाक कितें करचें पडलें? जेजू भितर बिराड करचें पडलें. And जेजू आमचे भितर बिराड करचो पडलो. We've got to live in Him and He in me. आमी तेजे भितर जिवंक जाय, तो आमच्या भितर. म्हणल्यार आमी सामके एक जिवीत जिवंक जाय. जे भाशेन एक घोव आनी बायल, जेन्ना when they get married, when a man and a woman gets married, जेन्ना गोवन बायल काजर जाता, the Bible says they are no more two, बायबल म्हणटा की ते आनीक दोग but न्हय, they are one. पूण एक जाता. No more two, but one. दोग न्हय पूण एक जाता. That's the relationship we need to have with our Savior, Jesus. तसलो संबंध आसूंक जाय आमच्या सोरवंदार सांगता, जेजू When you सांगता. begin to know Him, जेन्ना तूं तेका जाण जाता, you will begin to experience blessings. तूं बेसावण भोवंक लागतलो. पयशे तुजे फाटल्यान धांवंक जाय. आमी पयशाचे फाटल्यान धांवता न्ही जायते फावटी. But according to the Bible, पूण बायबला प्रमाणे, according to people who believe in Jesus, जे कोण जेजू विश्वास असता त्या The लोकां Bible प्रमाणे says- बायबल म्हणटा, blessings, that means signs, these signs shall follow you. ही कोणा तुजो पाठलाग करतली. Blessings will follow बेसाव you. तुजो पाठलाग करतले. We don't follow it, आमी तेंचो पाठलाग करिना, they follow us. ते आमचो पाठलाग करता. That's the promise of God for you. ती त्याची भासावणी जावन आसा तुज्या That's the पासत. promise of God for every one of us. ती भासावणी जावन आसा त्याची सगळे पासत. Abundance.
abundance. शुभामपण God wants you to have abundant life. देवाक जाय ती शुभाम जिवीत पूण अणभवलेलें abundant life सुबाम जिवीत केन्ना मेवतले जेन्ना आमी जेजू सोडशी लागीं सोदता, जेन्ना आमी जेजू कोणे एक संबंद दवरता, तेन्ना आमी जेजूक चिटकून रावतलेत, तेन्ना आमचे जिवितान आमी फळादीक जातलेत. सुमार 17 वर्सां जालीं आतां हांव देवा पासत काम करता. Around 17 years. 17 वर्सां जालीं आतां And God has been working miracles. आनी देव मिलाग्र कोत्ता, Miracles in my life. मिलाग्र कोत्ता म्हाज्या जिवितांत. एक तेंप बसलो, हांव सुमार 5 जाणांक हांव बायबल शिकोवन दितालो, तो तेंकां सो आय वॉज लुकिंग आफ्टर देयर स्टे एंड देयर फूड. तो तेंचे रावपाचें आनी तेंचे जेवणाचें पळयतालो हांव. For 5 people plus me and my wife, 7 जाण जाले, करेक्ट? आतां 7 जाणांक आमी जेवण शीत रांदूंक सोदता जाल्यार एका म्हयन्यांक कितलें तांदूळ जाय जातले? कमान बायलो, वुमन विल नो बेटर. Cooking for 7 people for 1 month, how much you would need? 7 लोकांक रांदपाक म्हयन्याक कितले तांदूळ जाय पडटले? 1 meal will be 1 meal 30, say 20. But you see, for us, because we were working for God आणि आमी जेजूक चिटकून रावलेले म्हूण आमकां त्या तेंपार, in those days, God blessed us that we used 25 kgs of rice for 7 people for 1 whole year. 1 whole year. कित्याक जाता हें? जेन्ना आमी जिवे देवाक चिटकून रावता. कसलेय फायनान्शियल सुनामी येवंक दी, कसले पयशांचे आकांत संवसाराक येवंक दी, पूण आमी जोरी तो देवाक चिटकून रावल्यार न्हू, आमकां देव बेसांवान बोदतलोच. He will bless you. तो He will bless you. बेसांव घालतलो तुजे. Money is never a problem. पयशे केन्ना त्रास न्हय. Problem कितें जालें? The actual problem, the real problem is आमी देवाक अडकोपाक मुखार सरना. आमी देवा सोडशी लागीं सरपाक मुखार सरना. आमी फकत जाय देवा आमकां बेसांव दी आनी देवाक टायटा बाय बाय केलें. उणेपण मेवलें, द मोमेंट वी बिगीन टू सी लॅक, देवा आमकां बेसांव दी रे, जालें. उणेपण दिसती पडलें, देवा म्हाका बेसांव दी रे, जालें. पूण देव कितें म्हणटा? आरे बाबा तूं हिंगाच राव, तुका उणेपण केन्नाच आसचें ना. कितें? देव कितें म्हणटा? बाबा तूं म्हाजे सोडशीच राव, तुका उणेपण म्हूण आसचेंच ना. कित्याक सगळें तुजे भितर जें कितें म्हाजे भितर आहा तें हांव तुका दिता. Today I want to encourage you. आयज हांव तुमकां उर्बेवन करूंक सोदता. God is calling you to himself. देव तुमकां आपयता आपल्या सोडशीं. God will heal you. तुजे पेकोणी न्हू कांय न्हू. Whatever healing you want, God will give it to you. कितें तुका पेकोवणेची गरज देव दितलो ती तुका. Your financial problem, तुजे पयशाचे आकांत God will heal it. देव पेकोवणी दितलो. Your family problem, तुजे फॅमिलीचे त्रास God will heal it. देव पेकोवणी दितलो. But first thing God is saying is, come to me. पूण पयलीं देव म्हणटा की म्हाजे सोडशी यो. As you turn to him, जसो तूं तेका फुडो he करतलो will prosper you. तो तुका फळादीक He करतलोच. will prosper तो you. तुका फळादीक He will करतलोच. give you तो तुका abundance. शुभामपण He दितलो. will bless you. तो बेसांव He will घालतलो. make your life fruitful.